हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहाय तुमी? आमी सोगलीं बरीं आहाय. आनी आयज न्हू, आयज तुमकां हांव वांयग्यां लोणचें दाखयतलें. ओके, पयर केलो सोय तें रेड केल्लें आनी आयज ग्रीन कोत्तो आमी. आनी हें कितें म्हणटालें, ती ग्रीन चिली घालून केलां आमगे सासमांयन. आनी मुखार मुखार येतल्यो रेसिपीज. कोण म्हाका लेमना पिकल सांगलां, तेंय बी आतां तें मातशें टायम लागता न्हू. तें पयलीं हें करून दवरूंक पडटा, मीठ लायन चेपणां घालून दवरूंक पडटा तें, सो टायम लागतलो मातशें. तें ऑलरेडी हांवें केलो आहा. मागीर जेन्ना तें आमी रेडी करता न्हू, प्रिपेर करता न्हू, तेन्ना हांव मागीर घालतलें. ओके, आनी कितें उरलां? पळय ती एक रेसिपी. आनी तें ग्रीन आयज तुमकां हांव दाखयता तें ग्रीन तें तें इजी आहा चोयपा. म्हाका म्हाका जाल्यार तें चोयपा इजी दिसलें अशें. तुमी ट्राय कराय, तुमकां लायक जात जाल्यार. चोयाय, ग्रीन चिली हाडून त्यो ड्राय केल्या आमी. तुमकां लास्ट टायम हांवें सांगलो चोय, बाजारांत त्यो चिली मेळटाय न्हू, त्यो हाडून आमी ड्राय करून पयल्यो दवरताय, कित्याक केन्ना गरज पडटा न्हू. तुमच्यान जात जाल्यार पावडर देखून करून दवरूं जाता, ड्राय करून, सन ड्राय करून पावडर करून दवरूंक जाता पयल्यो. आनी चोयाय तुमकां हांव मागीर लायक जात जाल्यार तुमकां. ओके, बाय, मागीर मेळटा तुमकां. ही वांयगीं न्हू हांवें कट करून ताका मीठ लायन ती सुकयल्ली. ओके, आमी एकूच दीस सुकयली, एक वतान जाली ती आमगेली. हें हांवें न्हू सुबेजू चिलीज केल्याय, त्यो हांवें सुकोवंक घायल्यो, ग्रीन चिली त्यो, गार्लीक आनी जिंजर. मागीर तेजो न्हू पेस्ट केला आमी, न्हू विनेगर घायल्या. तुमकां जाय जाल्यार लेमन घालूंक जाता. आमकां लेमन नासलो म्हूण आमी विनेगर यूज केल्या. मागीर मागीर न्हू आमी ऑयल घेयलां, सुबेजू घेवपाचें ऑयल, तें हॉट करपाचें. मागीर तें गरम जालें म्हणटरी तितू आमी तो पेस्ट घायला आनी तो भाजपाचो बरो, तितू फ्राय करपाचो पेस्ट. वॉटर यूज करपा न्हू, हेजेरू करपाचें. मागीर तितू हांवें टर्मरीक पावडर घायला, तेजे न्हू कलर मातसो चेंज जाता. मागीर तुमकां जाय तितू शुगर घालपाची. तुमच्यान जॅगरी देखून घालूंक जाता, आमी शुगर यूज केल्या. आनी मागीर सॉल्ट घालपाचें. आमगे मातशें वांयग्यां मीठ उणें आहलो देखून सॉल्ट घायलें. मागीर एक स्पून सांसवां आनी हाफ स्पून मेथी रोस्ट करून क्रश केल्ली, ती मागीर आमी तितून घायल्या. चड बारीक करपा न्हू, कित्याक मेथी न्हू मागीर कोडू जाता खंय चड बारीक केल्यार. मातशें करपाची तुमकां अशें करून फातर, धाकटो फातर बी आसल्यार तेज्यान देखून तुमच्यान क्रश करूंक जाता. मागीर तें बॉयल येयलें म्हणटरी आमी तितू तें आमी ड्राय केलो चोय ती वांयगीं, तीं घायलें. मिक्स करपा, मागीर तीं बरें मिक्स करपाचें. मागीर आमी तितून करी लिव्स घायलें. तुमच्यान करी लिव्स पयलीं देखून घालूंक जाता, आमी मातशें मागीर घायली. मागीर मातशें वखदान फ्लेम बंद करपाची.